फाल्यां आमगेलो सेंट पिटरा फेस्टिवल, सेंट पिटर सेंट पॉल. तर हे आमगे पुर्वजांचे हे आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमी सेलिब्रेट कोताय सेंट पिटरा फेस्टिवल. तर सेंट पिटर एक जावन आसा क्रिस्टिनिटी वाडोवपाचो. आमगे क्रिस्तांवपण सेंट पिटरान वाडयलां हेजो फाटल्यान, आनी तेका लागून हें क्रिस्तांवपण वाडत गेलां. आनी फर्स्ट पोप सेंट पिटर पेद्रू पयलो क्रिस्तांव धर्म पोप साहेब. आनी त्या उद्देशी हें क्रिस्तांवपण वाडत गेलां. तेका लागून हें आमी ओल्डा क्रिस्टिनिटी वाडप ती पिटराक लागून सेंट पॉला लागून. आनी तो गांव गांवान वचोन जेजू खबर परगट केली, तो गॉस्पल लोकांक पब्लिकाक सांगिल्लें. आनी तेदो लोक काणवट जालो आनी क्रिस्तांवपण वाडत गेलें. आनी तेणें जेजूची शिकवण दाखयली. आनी तो शिकयताचो तेणें जायत त्रास भोगिल्ले सेंट पिटरान, त्रास भोगिल्ले. आनी तेका तेमी जिदेवान तेका लास्टाक मारलो. आनी माताचो कितको मारलो, जेजू एशको फुडसार मारलो, पूण तेका उल्ट मारलो, पांय वरचेप आनी हात सकयल, एश कोन्न सेंट पिटरान त्रास काडले. आनी तेका लागून ही क्रिस्टिनिटी आयज आमगेली वाडत गेल्या आनी जेजूगे शिकवण आख्या संवसाराक तेणें पावयल्या. तर ही परंपरा आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन कोताय. आनी पिटर फिशरमॅनूय आहलो, तितून पिटराकूय इचून काडलो. आपणागे सिसेस म्हण तेच हाडल्यान बार सीस इचून काडली. आनी जेजून सांगलो तूं आयज चोन हारी जावपा, पूण तूं मनशान दोन आपणागे खबर परगट कोत्ता तसो मनीस जातो म्हूण. आनी आयजचोन तूं तेसो मनीस जाता म्हण त्या प्रमाणे पिटरान आख्या संवसाराक गॉस्पल तयार केलो. तर हाल आमगे ती परब आमी ती थारायता 29 आनी आमी ती परब आमी आतां उणें 4 वर्सां आयज गेलीं आमगे जाणटेले ही परब हें कोताय. आनी हाल्या आमगे ती परब आमगे आसोल ना आमी ती परब थारायताय. आनी एवरी इयर ते आमी कोताय. आतां उणें 4 वर्स जायत गेलीं. तर आमी ते 2 वरांचे आमी हिंगसोन भायर सोताय देंपरा वयले. आनी सायंसा 6 पुसान म्हळ्यार आमी येताय. आमी हिंगसोन फोटबॉल वचोन येताय पोतोन आंबेलेच्यान रावंड मारताय आनी परत आमगे जाग्यार येताय. आनी मागीर आमगे कपला लाजीन कोताय. आनी आमी मागताय आमगे आख्खे संवसाराक क्रिस्टिनिटी वाडोवची आनी जेजू खबर आनीकूय परगट जावची. आनी संवसार सहजकायेन चलोवचो. आतां घेरां बिरां जाता ती बंद करून पीस आसचें. इतलेंच आमगेलें मागणें जेजू कडेन.